मानता तोशेंस उलोय 12 सप्टेंबर 2021 बावाटाची पोरगोटनी हाँ पोरगोटा हाँ बो खास विशेष आनी अद्भुत हाँ साधारण नुय माका बोरे भाशेन केला हाँ एक कुरपेवन सोगले वस्तु परोस जे देवान रुचल्यात ताका सोगल्या वन गोर दिसता ते मजे हाँ मजा देवाची मुख्या मोत्वाची रोचना चोड मोलाचे रोचना हाँ मोजी तोकली वडा पदवेन उबारता कित्याक हे जाना जावन की हाँ एक बो वर्त्या देवाचे भुरगे ताच्या सारकेंच रोचलेले ही मोजी पोरगोटनी देवीक बोलायकीची उच्चारणी हाँ 24 वरां प्रत्येक दीस सुमानाचे 7 दीस बोलायकेन जियेता मजे विरुद्ध कसलेच हथियार तयार केले जैतिवंत जावचे ना मजा हाडांनी मसल्स अस्थिबंधनांनी आणि नवसांनी जिवीत आसा हांव देवाक लागून जिवंत आसा क्रिस्त मजे भितर जियेता त्या खातीर मजा वांगड्यांक कसलेच दुयेंस वो वायटाक रावपाक जायना आमेन हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव बोलिस्त आसा हांव देवाचे कुरपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक बो मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटा हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजें मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उच्चारता म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात
म्हजे जिरवणेचे सांदे, जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात। भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रत्म म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।